नमस्कार. श्रीमद समेंद्र तीर्थ स्वामी आमगेले काशीमठाधिपती तांगेले पंढरापुराच कॅम्प 7 मार्च दुखून 15 मार्च ताईं जेवचार आसा. तंतू सर्वे समाज बांधवांना घेऊन भाग घेवका म्हणून विनंती करतर आसा की ते मात्र हे जेवचे तसल कॅम्पामध्ये तू 7 तारीख दुखून 15 तारीख ताईं भजन सप्ताह आमगेले स्वाम्यांगेल कॅम्पात जेवचार आसा. आमगेल स्वाम्याल मठांत मात्र न्ही आमगेले विठ्ठलाले भजना मंदिर भजना मंटपांत त्या भजने पाळीन वचून भजन करतसल एक अवकाश आमकां आमगेल स्वाम्यांगन घडसून दिलेलो आसा. आनीक एक व्हड विशय कसो म्हळ्यार आमगेल काशी मठ पंढरापुरांत जेवचार आसा. आमगेल स्वाम्यान अनुग्रह करून दिलेलो आसा. 10 तारखेन तू आमगेले केशवेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेल पुण्यतिथी दिसू एक सनक भूमी पूजन आमगेले स्वाम्यांगेले दिव्य हस्तान जेवचार आसा. ते प्रोग्रामांत सर्वांनी येवन भाग घेवका. ते मात्र न्ही हरिले आनी गुरुले सेव करून ताजे प्रसाद सर्वांनी होरका म्हणून हांव सर्वां लागीं कळकळेन पुनरपी विनंती करून घेतलो आसा. नमस्कार.